Like, subscribe, and get notified. 15th फायनान्स कमिशनचो रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत 16th फायनान्स कमिशनचे प्रिपेरेशन हे ऑलरेडी स्टार्ट केला आणि ताजो आमी सगळ्या डिपार्टमेंटांक आनी सगळ्या सेक्रेटरीनी जे आहा पळय आपआपले प्रोजेक्ट हे ह्या फायनान्स कमिशनाच्या खातीर धाडपाक ऑलरेडी प्रिपेरेशन सुरवात केला. फायनल प्रेजेंटेशन जे आहा पळय न्ही त्या फायनल प्रेजेंटेशन सोमार दीस पर्यंत जातलें. आज सगळ्या जाणांक दिल्या उपरांत तांच्या डिपार्टमेंटाचे जे जे प्रोजेक्ट आयल्या ते प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट आमी सगळ्या जाणांक दिल्या. ऑलमोस्ट तशें जर पळयत तर आमकां मुद्दमून जे सगळें प्रेजेंटेशन सगळ्या डिपार्टमेंट वायज tourism department it is approximately 1693 crore, education department approximately 1536 crore, health department 631 crore, power department 4160 crore, green energy 7350 crore, public work 5460 crore, water resource department 3401 crore, disaster management 1982, waste management 733, climate change 379, approximately 28,000 crores of rupees ही डिमांड आमी 16 फायनान्स कमिशनच्या फुडल्यान दवरतले. ओके, हातूंत वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटानूच एग्रीकल्चरूय आयलो. सो वेगवेगळे बंद बांदपाक आनी हे जे आहा पळय ते तातूंतल्यानूच पयशे आमी तेच्या कडेन डिमांड केला. हे फावटी एक वेवस्थीत प्रेजेंटेशन करून फायनान्स कमिशनाक आमची जर म्हणजे गोंय हें बारीक राज्य आसलें, गोंयाचें पॉप्युलेशन कमी आसलें आनी हे सगळे पॅरामिटर्स सुद्दां जरी कन्सिडर केले आसत जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली आमचें फ्लोटींग पॉप्युलेशन हें आमकां अप्रॉक्सिमेटली 1 कोटी सुमार फ्लोटींग ट्युरिस्ट मायग्रंट लेबर हे सगळें आसता. हे सगळें कन्सिडर करता आसतना SDGच्या बाबतींत आमी 4 नंबराचेर आसा. स्कोराच्या बाबतींत पळयलें जाल्यार आमी 2 नंबराचेर आसा. SDG हे कंपॅरिजन करचें आनी आमकां ओवरऑल हातूंतल्यान 1% फंड्स जो आसा पळय न्ही हो आमकां दिवचो. आतां पर्यंत 0.35 इको पर्यंत मेळटालो, कारण आमकां एरिया लेस आनी पॉप्युलेशन कमी आसल्या कारणान त्या पॅरामिटरान आमी बसनाशिल्ले. पण सगळें ओवरऑल आमी एक बरें प्रेजेंटेशन तयार केलां. Watch on Herald TV.